एलिझाबेथ एका विन्सनार प्रोतेस्तांव कुटुंबात 1770 आणि 4 इसवेच्या ऑगस्टाचे 28 वेर न्यूयॉर्क शहरात जल्माली. ल्हानपणार आपले आवयक होगडायलेल्या तिका वैज आणि प्राध्यापक जावन आसलेल्या तिच्या बापायन बरे शिकप आणि शिकोवण दिन वागयले. ल्हानपणांतावनच दुबळ्या आणि पिडेस्तां थंय तिका विशेष हुस्को. तांची ती इतल्या मोगान सेवा करताली की तिका प्रोतेस्तांत माया मोगाचे बयण म्हूण उलो करताले. ल्हानपणांतावनच तिचे थंय आध्यात्मिक आणि धार्मीक अभिरूच आसलेली म्हणले तिच्या बरप्या मुखांत कळोवन येता. 1790 आणि 4 इसवेचे जानेर 25 वेर ती विल्यम मागी सिटन म्हणल्या ग्रेस्त व्यापारी तरणाट्या कडेन लग्न जाली. तांकां 5 जाणां भुरगीं जाली. न्हवऱ्याची भलायकी बिगडतना तांकां गांव बदलूचे गरज पडली. 6 हप्त्या भितर विल्यम मरण पावलो. मार्च 4, 1805 तिका भावार्थांत स्वीकार केले. देखून तिच्या लागशिल्ल्या मनशांनी आणि प्रोतेस्टंट संगात्यांनी तिका पयस केले. 1809 मेरीलँडाच्या एमिट्सबर्ग म्हणल्या हळ्ळेक ती गेली आणि 6 विशेंत पावलाचे नियमावळी प्रमाणे माया मोगाचे बयणीचो मेळ सुरवातलो. कठीण वावरां आणि पिडे वरवीं मदर सिटन 1821 जानेर 4 वेर मरण पावली. पापा पाऊल 6व्यान 14 सप्टेंबर 1970 आणि 5 इसवेन तिका सांत म्हूण पासारली.